Welcome back to In Goa News. Vasco MLA Krishna Daji Salkar, along with officials from GSUDA and MMC, carried out a joint inspection of the Swatantra Path beautification project to review progress and planning. वो स्वतंत्र पथ म्हणटा तो वास्कोची एक लायफलायन आणि स्वतंत्र पथ म्हणटा तो सगळे वास्को कडेन इमोशनल अटॅचमेंट आसा ती झाडां जावं बाकीची सगळी जावं सो हे सगळे नवे करता आसतना आमी सगळ्यांक इनवॉल्व करून म्हणजे आमचे जे वरिश्ठ आसा इंजिनियर दिलीप कामत हो ह्या स्वतंत्र पथार रावपी मनीस बाकीचे कोण कोण हांचे रावपाचे तांकां इनवॉल्व करून ही स्ट्रीट आमी कशी बरी करूंक शकता पार्किंग व्यवस्थित कशें करूंक जाता आतां तुमी पळयलें की पार्किंग करता आसतना गाडयेचे टेल जी उरता ती भायर उरता सो ती भितर सारकी कसो आनी रोड फ्री कसो उरपाक शकता लोकांक सवलत बरी कशी मेळूंक शकता फुटपाथाचेर चलता आसतना लोकांक त्रास जावचो न्ही पार्किंग करता आसतना लोकांक व्यवस्थित पार्किंग मेळचें पार्किंग करतकूच ते टेल ताची भायर उरची न्ही हे सगळें करता आसतना झाडां बरी आसची जी आमकां शेडूय दिता ताका तर आमकां हें करचें पडना आनी अशें करून टोटल हो एक भाग जालो आनी हो जो आमचो जंक्शन आसा तो जंक्शनूय तुमी पळयला की आमी वायडन केला हो तो जंक्शनूय पुराय नवो जाता ताचेंय सौंदर्यीकरण जाता दोन प्रोजेक्ट आसा सो हे दोन्ही मर्ज करून एक प्रोजेक्ट कसो जावन आमी वास्को भितर एंट्री मारता आसतना एक वेगळी प्रकारची एंट्री कशी जावंक शकता आनी बरे लोकांक कशें दिसूंक शकता हाच्या खातीर आमी सगळ्यांक इनवॉल्व करून आमी हें केलां नेक्स्ट आनी एक इन्स्पेक्शन जातलें तातूंत हायवेचे ऑफिशियल्सूय हांगा आसतले आनी दोनूय आमी एक मर्ज करून आमी कसो प्रोजेक्ट हो बरो करूंक शकता जाणे करून जो वास्को भितर सरता ताका पळयतकूच एक पयलीं बरें फिलींग येता एक पॉझिटीव फिलींग येता तें आमकां हाडपाक जाय आनी त्या खातीर आज आमी इन्स्पेक्शन घेतलें आमचे बरोबर चेअरपर्सन आसा म्युनिसिपालिटीचे ऑफिशियल्स आसा आमचो रवींद्र भवनचो चेअरमॅन जो जयंत जाधव आसा ताकाय भरपूर आयडिया आसा सो अशें सगळ्यांक आमी इनवॉल्व केला सुनील रजनी आसा दुकानवालो आसा सो एक आमचे वास्कोकारा खातीर एक हें आसा आतां एका बरोबर 6 ते 7 प्रोजेक्ट सुरू जातले बायणाचे गार्डन म्हाका दिसता 25 तारखेर आमी कालूच ऑनरेबल सीएमा कडेन उलयला ते इनॉग्रेट जातले हे जातले येते तांगया कडेन रस्तो रुंदीकरण जातलें ताजेर हें जातलें बस स्टँड इनॉग्रेशन जातलें म्हणजे आमी ज्यो प्रॉमिसीस केल्या त्यो पुराय करपा खातीर आमी फुडें सरल्या लोकां कडेन मागता की हे 5-6 म्हयने जे आसात वास्कोकारा खातीर एक गेम चेंजींग म्हयने आसा टोटल वास्कोचो चेहरा मोहरा बदलतलो अशें हे 7-8 म्हयने आसा सो तातूंत तुमी आमकां साथ दिवची हे 8 म्हयन्या भितर तुमी मागीर पळयतले की वास्कोचो टोटल लुकूच चेंज जातलो ह्या सिटीचो लूक चेंज जातलो ह्या मांगरांतून येता फोंडचे येता सगळें चेंज जातलें आनी हे करपा खातीर आमी सगळ्यांक इनवॉल्व करून एक बरो प्रोजेक्ट जावचो हे पळयता त्या खातीर सगळ्यांक आपयले आमी आनी तो हें घेतला चर्च ब्युटिफिकेशन वेगळो आशिल्लो स्वतंत्र वेगळो आशिल्लो सो दोन्ही मर्ज करून वन स्टेज तुम्ही काम घेतले काय सेपरेट घेतले ना सेपरेट न्ही आतां आमचो रोड वायडनींग जालो आतां हो चौक जेन्ना डेव्हलपमेंट जाता फाटीं आमचे कडेन खुबशे जाण आयले आनी ताणें सांगलें की आमी हांगा क्लॉक टावर घालता आपूण आनी कितें घेतलें तशें म्युनिसिपालिटीन रेजोल्युशनूय घेतली आसा वेंचर बिल्डर्स जे आसा तांणी सांगलां हो चौक आपूण डेव्हलप करता म्हणून सो ताकाय इनवॉल्व करून मुंबयसून आर्किटेक्ट येतली तिकाय इनवॉल्व करून हायवेचे ऑफिशियल्स येतले आमचे वास्कोचे इंजिनियर्स घेवन वास्कोचे प्रतिश्ठीत लोक घेवन एक सगळ्यांचो एक सल्ला मशवरा म्हणटा तसो घेवन बरो प्रोजेक्ट आमकां करपाक जाय की हो एंट्री पॉयंट जेन्ना भितर सरतात आमकां पयलीं कशें दिसतालें वायरी हँगींग आशिल्ल्यो हे फुटपाथ तुटिल्ले गटर तुटिल्ले हे सगळें नवें जाता हे सगळें नवें जाता आसतना सगळ्यांक इनवॉल्व करपूय तितलेंच म्हत्वाचें आसा तें आमी करून ह्या 25 तारखे भितर आजूय बी आमी फावंडेशन स्टोन घालतले ऑनरेबल UD मिनिस्टर विश्वजीत राणे सर मुद्दम ह्या प्रोजेक्टार येतात तेन्ना आमी फीश मार्केटूय इनॉग्रेशन करतले सो सगळ्या हातूंत भितर हो 1-2 म्हयने वास्कोकारा खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा म्हज्या खातीर खूब इम्पॉर्टंट आसा आनी हें करून म्हणजे आमी वास्को मॅक्सिमम कशें ब्युटिफाय करूंक शकता हांवें तुमकां पयलींय सांगिल्लें आसा वास्कोकारांक पयलीं पसून इतली 40 वर्सां कांयच मेळुना सो तें आतां चेंज कशें करचें आमी त्या खातीर सगळ्यांक इनवॉल्व करता आनी म्हाका पुराय खात्री आसा आमचो ऑनरेबल CM प्रमोद सावंत सरान आमकां फ्री हँड दिला तुका जाय ते प्रोजेक्ट घाल तशेंच UD मिनिस्टरान तूं जाय ते प्रोजेक्ट कर आमचो तेंको तो वास्कोकारा खातीर आसा हें सांगून म्हाका दिसता आमच्या गार्डनाच्या इनॉग्रेशनाकूय ऑनरेबल CM येतलो सो सगळ्यांक अटॅचमेंट आसा की वास्को बरें परत जावचें म्हणून सगळ्या लोकांचोय सपोर्ट मागता हे करता आसतना खूब तोडफोड जातली आनी कितें जातलें तेन्ना तुमी पासियेंस धरचें तुमच्या बऱ्या खातीरूच हें आसा आनी एक सिटी बरी करपाक आमी भायर आसा लॉंग पेंडींग सो 30-40 वर्सां जाल्यार आमी भुरग्यांचो आतां जाणटे जावपाक पावले आनी ही फुटपाथी ती परिस्थिती तुमी पळयलेली गाडयो पार्क करून खरेंच मना काळजांतून
MLA बाब दादी सारके देव बरें करूं म्हणटा हो जो प्रोजेक्ट तेणी वास्को सिटीन हाडला हो इतलो सुंदर आसा त्या प्रोजेक्टाक आमकां फुटपाथाक लायटी बसून आसा पार्किंगाकूय स्पेस बरो मेळटलो जंक्शन आसा म्हणजे बरें म्हणजे तुमकां येणाऱ्या काळान ह्या 6-7 म्हयन्यांनी भितर एक बरी सिटी म्हणून वास्को ही निवडली जातली वास्को ही प्लॅन सिटी आहा पूण खंय तरी मॅच जाल्ले आसले कित्याक कोणूच पळय नासलो MLA ह्या आपणाचो प्रोजेक्ट हो जीसोडो करून घेतला आनी हाडला हो येणाऱ्या आमचे दसरो जेन्ना जातलो सुरू तेन्ना दसऱ्याच्या मागीर हो सगळो जो सिटीचो हें आसा तो काम सुरू जातलें आनी एक वास्कोकाराक एक बरी सिटी अशी मेळटली इतलेंच हें करता